वास्कोचे जे तुम्ही फाटी जो हांगासर इलेक्शन कमिशन वचून इश्यू काडलेलो की जे वोटर लिस्टाचेर, सो तेजेर आतां एक अपडेट येयला, सो तेजेर तुमचे पळयात फाटली जी मिटींग जाल्ली चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन आल्तीन, त्या वेळाचेर आमी थंय एक नजरेक हाडून दिली आनी रिटर्न कंप्लेंट फायल केल्ली की मोर्मुगांव मतदारसंघात एका मेल्ल्या मनशाच्या नांवाचेर वोटर रोलांतले नांवां डिलीट करपाचें कारस्थान चालू जालां. आनी तो मेल्लो मनीस जो आहा तो जुलायन मेल्लो आनी वोटर रोलाचेर जे नांवां डिलीट करपाक लागले समवेअर इन नोव्हेंबर, म्हणजे ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर, आफ्टर 3 months. सो ते आमी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर नजरेक हाडून दिल्ले. ताणें साऊथ कलेक्टराक बरयल्लें आनी साऊथ कलेक्टरान जे मामलेदार आहा मोर्मुगांव हाका डायरेक्ट केल्ले. सो काल राती आतां रिपोर्ट आयला आनी रिपोर्टान क्लियर कट म्हळा की स्थानीक बीएलओ कडल्यान इन्व्हेस्टिगेट करपाक लायले आनी तातूंत हें आयला की आमी जे कंप्लेंट लॉन्च केल्ली तातूंत तथ्य आसा आनी जी नांवां डिलीट करपाक घाल्ली ती कॅन्सल केल्यात म्हणून. कारण जो मनीस जे मनशाच्या नांवार ते डिलिशनाक घाल्ले तो मनीसूच मेला समवेअर इन जुलय 2020 आनी ताजी डेथ सर्टिफिकेटूय आमी इलेक्शन कमिशनाक प्रोड्यूस केल्ली. सो हाजेर एक दिसून येता की एक षडयंत्र चालू आसा की आपलो वोट बँक न्ही जाल्यार नांवां डिलीट करून उडोवप. सडनली मेल्लो मनशाच्या नांवाचेर कोण तरी ऑनलायन एप्लिकेशन फील करता दुसऱ्यांची नांवां डिलीट करपाक. दिस इज ऑफ सिवियर नेचर क्रायम. हो जो जाला एक अत्यंत चुकीची गजाल आसा. हाजेर चवकशी जावंक जाय की हे कोण करता आनी हाज्या फाटल्यान कोण आसा तो. कारण थंयचो स्थानीक जो आमदार काँग्रेसीचो स्थानीक लिडर आहा बाब संकल्प आमोणकर हाणें तो इश्यू टायम एंड अगेन लावन दवरिल्लो आसा. ताणें आमकां तेन्ना रिक्वेस्ट केल्ले की हो इश्यू तुमी इलेक्शन कमिशनाच्या नजरेको हाडून दिवचो म्हणून. आनी फाटल्या मिटिंगेन आमी तो इश्यू इन रायटींग चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो आसा कुणाल गोयल हाज्या मुखार आमी दवरिल्लो. आतां इन्व्हेस्टिगेशन काल रिपोर्ट आयला, रिपोर्टाची कॉपी तुमकां हांवें दिल्या आतां की तातूंत तथ्य आसा. बट हे डिलीट ते कॅन्सल केले म्हणून थंय जायना. आतां ते चिंतपाक जाय आनी इन्व्हेस्टिगेट जावपाक जाय की हाज्या फाटल्यान कोण आसा, हू इज डुईंग ऑल सच स्टफ. कारण आतां फुडल्या वर्सा इलेक्शन आसा आनी असली कारस्थानां खूब जातली. म्हणजे आपले वोट बँक न्ही आनी आपल्याक ती मतां पडपाची जर ना जाल्यार ती खंय तरी बोगस नांवांचेर डिलीट करपाक घालप आनी स्थानीक बीएलओंक आनी मामलेदाराक घट धरून डिलीट करपाचो षडयंत्र करप. पूण आमची नजर सगळ्याक आसा, सगळ्या मतदारसंघाच्या वोटींग रोलाचेर आमची नजर आसा आनी असले जर खंय कारस्थानां बीएलओच्या धरून जर करपाचो सत्ताधारी आमदार किंवा नेत्यांनी जर केले आमी ओगी रावचे नात. आमी वी आर विजिलंट opposition and we will bring to the notice of this to the chief electoral officer as well as the election commission of India. तुमचे हेजे मागीर चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन कितें उलोवप बीन जालें? कारण आतां तुमी म्हणलें की जे तुमचें एलिगेशन आशिल्लें जे तुमी थंय तुमचो हे घेवन केल्लो ते करेक्ट आहा म्हणून. सो तेंच्यांनी कितें एक्शन्स कितें घेतले बीन म्हणून? पळय ताणें आतां एक केला की जे डिलिशनाक घाल्ले ते कॅन्सल केला. कारण बीएलओन थंय वचून ते घरान व्हेरीफाय केले. आतां मनीस खरोच मेला समवेअर इन जुलय आनी ताची डेथ सर्टिफिकेट आनी ताज्या नांवाचेर दुसऱ्यांची नांवां डिलीट करपाक घालप. कारण आतां ऑनलायन जाल्ल्याक व्हेरिफिकेशन इज नेसेसरी आनी बीएलओ व्हेरिफिकेशन करता. सो ते व्हेरीफाय केला आनी ते कॅन्सल केला. पूण हे इन्व्हेस्टिगेट जावपाक जाय की कोण हे करता. कारण पर्टिक्युलर कम्युनिटीचो पर्टिक्युलर वोट बँक डिलीट करप कारण आपल्याक ती मतां पडना म्हणून आनी आपल्याक ती पडपाची ना म्हणून. हातूंत खूब हे आसा आनी फुडल्या वर्सा इलेक्शन आसा. वी आर जस्ट 1 year टू द इलेक्शन आनी असली कारस्थानां खूब जातली. गोंयांत रावनात, भायर युकेक रावता अशें तशें म्हणून खूब नांवां डिलीट करपाचें षडयंत्र स्थानीक रुलींग पक्षा कडल्यान जातले बीजेपी कडल्यान. सो हाजेर आमी विजिलंट आसात आनी अशें जर कितें जालें जाल्यार वी वील ब्रिंग टू नोटीस ऑफ द इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. सो इवन तुमचो एक तेन्ना डिमांड आशिल्लो की ते जे बीएलओ आशिल्ले ते स्पेसिफीक एक डिपार्टमेंट तेय केला, तेय मेन्शन केला लेटरान की एनीवे समरी रिव्हिजन कंप्लीट जालें डिसेंबर 16 तारखेक. सो नाव दे वील चेंज इट. कारण त्या रिपोर्टान ताणें क्लियर म्हणिल्लें आसा की because the revision is completed on December 16th, the roll will be published somewhere on January 5th, between 5th to 15th January. So फुडले रिव्हिजन जातले, तातूंत चेंजेस जातले आनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर बीएलओ जे आसा दे वील बी डेप्युटेड. ओके. सो तेजेर पयलीं जे अशें आशिल्ले डिपार्टमेंटाचे सो तेजेर एक्शन काय जावची ना की एका डिपार्टमेंटाचे इतले आतां करूनय फायदो ना. आनी कारण डिसेंबर 16 तारखेक हे सोंपले तांचे रिव्हिजन सोंपले. सो ओनली दे हॅव टू स्क्रुटिनायज वेदर द वर्क दे हॅव डन इज प्रॉपर ऑर नॉट, विच दे आर डुईंग रायट नाव. आनी दीस एक्शन इज पार्ट ऑफ दॅट स्क्रुटिनी ओनली आफ्टर आवर कंप्लेंट. दुर्गादास बाब ह्या दिसांनी बोवाळ चल्ला ग्रोथ ऑफ कॅनॅबिस इन गोवा.
तेजेर वेगवेगळे स्टेटमेंट येता. सो तेजेर तुमचें म्हणणें कितें? इवन काल सीएमान स्टेटमेंट केलो की फक्त फायल मूव जाली म्हणून ते अप्रूव्ह जाले अशें ना म्हणून. पळयात, कॅनबिसा बाबतींत आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय हांच्यांनी जनते मुखार कशे तरेन एक षडयंत्र चल्लां हे पयर उघड केलें. आनी कालूय ताचेर ताणें एक एडिशनल आनी एक एक्सपोज केलें की सरकार फाटल्या दारांतल्यान दुसरो एक मडको कसो हाडूंक सोदता, तो स्वयंपूर्ण मडको म्हणटा. आतां चीफ मिनिस्टरान हांवें तो बायट पळयलो प्रुडंटाक दिल्या ती, तातूंत तो म्हणटा की फायल मुवमेंट जालें म्हण काय जायना, हाजो अर्थ डिसिजन जायना म्हणून. मुख्यमंत्र्याक एडमिनिस्ट्रेशन म्हणल्यार कितें तें अजिबात खबर ना. फायल मुवमेंट ओगी जायना. जेन्ना एक प्रपोजल येता असो, एक प्रपोजल जेन्ना पुटअप जाता सरकाराक, तर थंय मंत्री किंवा ऑफिसर रिमार्क मारता मे पुटअप, आनी इंटेन्शन आसल्या शिवाय फायल पुटअप जायना. जर करपाचें ना जाल्यार तें कोल्ड स्टोरेजान वता. हांगा इंटेन्शन आसा म्हणून हे सगळे कारस्थानां चल्ल्यात, विकपाक काडला गोंय. आनी हातूंत मुख्यमंत्रीच न्ही, सिनियर IAS ऑफिसरूय इनवॉल्ड आसात वयल्या लेवलाचे. चीफ सेक्रेटरीन हाजेर क्लियर येवपाची गरज आसा. आज खंय तरी पेपरार आयला की चीफ सेक्रेटरी मुख्यमंत्री अनुकूल आहा म्हणून. म्हणल्यार हांकां फक्त बॅगा पावप, म्हणजे हांकां कांयच पडिल्लें ना. पक्षाच्या अध्यक्षान सांगलां हे फुडले पिळी जी आहा काबार करूंक उठल्यात. आनी मुख्यमंत्र्याक एडमिनिस्ट्रेशनाचो मात्तूय ज्ञान ना. ताका फक्त पडला मायनिंग ट्रान्सपोर्टांतल्यान आपल्याक कितले येतले, कॅनबिस जर परमीट केल्यार आपल्याक कितले येतले, आनी सँड एक्स्ट्रॅक्शनांतल्यान आमोण्या जे पुला बांदल्यार तांचे कडल्यान कितले येतले. बेसिकली हीज रेव्हेन्यू सोर्स ऑफ रेव्हेन्यू इज मच मोर हायर देन द रेव्हेन्यू ऑफ द गोवा गव्हर्नमेंट सिन्स 2019. सो मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगचें न्ही, पिशान काडचें न्ही कोणाक की फायल पुटअप जावना, फायल ओगीच पुटअप जाल्यार गव्हर्नमेंट डिसिजन अजून जावना म्हणून. फायल ती ओगी पुटअप जायना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान खंय तरी UPSCचे बी ट्रेनिंग दिता पळय किंवा ते एडमिनिस्ट्रेशन ट्रेनिंग घेवचें की सरकार कसो चलोवप तो, आनी फायल मुवमेंट कशी जाता ती. जाल्यार ताका आमचे कडेन येवचें, आमी ताका ट्रेन करता फायल कशी पुटअप जाता आनी कशें कितें तें विथ रिगार्ड्स टू एडमिनिस्ट्रेशन. विजय सरदेसाय कडेन ताणें क्लास घेवचे मुख्यमंत्र्यान. सो गोवा फॉरवर्डाचो हेजेर स्टँड कितें आसतलो? आमी स्टँड क्लियर करा आनी पक्षाच्या अध्यक्षान क्लियर सांगिल्लें आसा न्ही, दीस कॅनॉट बी अलाउड फॉर द सेक ऑफ यू कॅनॉट अलाव एनीथिंग टू कम अप इन द स्टेट. तूं फुडलें जनरेशन काबार करून उडयतलो मरे. आतां भक्त लोक घालूंक लागल्यात बेनिफिट्स ऑफ कॅनबी म्हण कालच्यान सोशल मिडिया काडून पळय, म्हणजे सूर लायतात. अमेरिकन कॅन्सर सोसायटीन सुद्दां म्हणा की देर इज नो एविडन्स म्हणून फॉर द ट्रिटमेंट ऑफ कॅन्सर म्हणून. धाडटा तुमकां हांव अमेरिकन कॅन्सर सोसायटीचो स्टडी आहा आनी आतां निलेश काब्रालाक मुखार काडला उलोवन. सो हातूंत एक स्पश्ट जाता की दीस इज अ रॅकेट बाय गँग हेडेड बाय द चीफ मिनिस्टर अँड द चीफ सेक्रेटरी. थँक्यू.